राजारण वॉरियर्स तळवडे महाराष्ट्र या पंगडान RV11 कोरगावाक हारोवन निमणी मॅच जिखली। मांद्रेच्या क्रीडा अकादमीन मांद्र्या ही क्रिकेट सर्त घडोवन हाडिल्ली। सगळे मेळून 24 पंगडांनी गोय आणि सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र पंचायत आणि नगरपालिका वाठारांतल्या पंगडांनी हे सर्तीत व्हडा प्रमाणात वांटो घेतलो। मांद्रेचो 2027 मेरेन सगळो विकास जातलो अशें आश्वासन मांद्रे ग्राम पंचायतीचे वतीन मांद्रेच्या आमदारान दिलो। पळोवया सरपंच ट्रॉफीचे काय रोमांचक आणि देखदिणे खीण। आणि आज मोठ्या अभिमानाने मी सांगू इच्छितो की मांद्रे ग्रामपंचायतीमध्ये जी पंचमंडळी निवडून आलेली आहे ती पंचमंडळी मांद्रे गावाच्या सर्वांगीण विकासासाठी अहोरात्र झटत आहेत। मी तुम्हाला सर्व पंचमंडळीच्या वतीने ग्वाही देऊ इच्छितो की पुढील 5 वर्षाच्या कालावधीमध्ये जो गावातील नागरिकांनी आम्हावरती विश्वास संपादन केला, जो विश्वास दाखवला, तो विश्वास सार्थ करू एवढी मी आपल्या सर्वांना ग्वाही देतो। 2027 पर्यंत मांद्रे गावाचा संपूर्ण विकास होईल। जसे तुम्ही क्रिकेटात आपले ध्येय सगळे पाळून प्रत्येकाची खैरकृती हाती पहिली, त्याचप्रमाणे तुम्ही सगळ्यांनी हा मंडळ तुमच्या लाईफान पुढे सरताना खैरकृती हाती पोहोचली। आज तुम्ही सगळे तरणारे त्यांना खेळतात त्यांना पळून सगळ्यांबरोबर दिसतात। मांद्र्यान म्हणजे साधारण 20 दिसा भितर मांद्रा चॅम्पियन्स ही एक स्पर्धा आणि त्याच्यानंतर सरपंच चषक ही एक मोठी स्पर्धा। ते साधारण मोठ्या प्राइज मनीची हांगासर मांद्रे पंचायत ह्या आणि मांद्रे गावान ह्या अशा शेतातल्या ग्राउंडांचेर आयोजन करून हाडटा। त्याचे खरें श्रेय वयता हांगासरल्या सगळ्या तरुण मंडळी। आणि इथे क्राउड पळोवन बरें दिसता की स्पोर्ट्सा खातीर अजून पर्यंत भुरगे भायर सरतात आणि स्पोर्ट्स फुडें व्हरपा खातीर प्रयत्न करतात। चड कांय उलयना, 2 विशय। एक म्हणल्यार जे हांगासर एटमॉस्फियर पळयलें जाल्यार दिसता की मांद्रे मतदारसंघात खंय तरी एक बरो ग्राउंड जावचो आणि म्हाका दिसता म्हाजो टेन्युअर आनी 4 वर्सां उरला आनी कंप्लीट जातलो ते हांव प्रयत्न करता। पूण डेफिनेटली जाता तितल्या बेगीन खंय तरी फावंडेशन स्टोन घालून एक बऱ्या पैकी ग्राउंड स्पेशली फॉर क्रिकेट खेळपा खातीर हांगासर म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मांद्रे मतदारसंघात डेफिनेटली आमी करतले। हांगा एका गौरव मुर्तीन दाभोळकरान शॉल घालता आसतना म्हणालो, सर आपल्या फुडें वचून काम करपाचें आसा ह्या क्षेत्रांत, त्यामुळे म्हाका इतलें शॉल घालूं नाका। कितली दूरदृष्टी, म्हणजे म्हजो गौरव जाता ठीक आसा, पूण म्हजो कौतुक करून आतां म्हाका शाबासकी दिवन चुकून निवृत्ती खंय तरी आपल्या तकलेन येत। निवृत्ती म्हणजे निवृत्ती घेवपाची अशी बुद्ध येईल, त्यामुळे आपल्याचेर घालू नका शॉल। म्हाका खूप बरें दिसलें हांवें दवरली ती शॉल। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी।